हे ज्ञान म्हणतात ते मला नॉलेज. ज्ञान दोन प्रकारचे, व्यवहारिक लौकिक जीवनासंबंध असेल ते प्रापंचिक ज्ञान, आणि दुसरा आध्यात्मिक. आता हांवें ज्ञान म्हणून ह्या संदर्भात उपयोग करता तो शब्द आध्यात्मिक दृष्टीनेच आम्ही यूज करचे. तांकां व्यवहारिक ज्ञान कोणाक सांगता म्हणना, तो प्राप्त करून घेता. कशें बिजनेस करता, कशें संसार करता, कोणी सांगता म्हणना. हें सांगता पडटा ताका. संधी केलें रे तुवें, हें केलें रे तुवें, तूं मारलें रे, सत्संगाक गेलें रे, भगवतगीता हें परत सांगता पडटा. तें कोणाक सांगता म्हणना. आनी तें ज्ञान म्हणटा ती आतां आमकां कशें केलां म्हळ्यार समाज म्हळ्यार विशेषतः हिंदू समाज जर घेतला री मेजॉरिटी लोकांक ते वंचीत डिप्रायव म्हणटात तें आमी अवेलेबल लभ्य ज्ञानाचें केलें. एक्चुअली कशें आसा पळय, देवाल देणगे तें सर्व लोकांक संपत्ती ती, एकल्याक मोनोपोली न्ही. आनी विशेषतः करून जालें म्हळ्यार वैदीक की ब्राह्मणान तें केवळ आपणालेंच स्वत म्हणून अशें केलें. आनी उदाहरण आज जाल्यार तुका दिसून येता आमकां. आज हें पळय ब्राह्मणा विरुद्ध द्वेश जावच्या कारण कशें म्हळ्यार तांकां आमी कितके हाज्यान परत तांकां डिप्रायव केलें. देवळाला घेवचें दिना, आपूण नाका म्हणचें, की तुका अधिकार ना म्हणचें, तुका सांगच न्हय आमी येनाची अशें म्हणून करून जाता म्हळ्यार आज प्रत्येक मनशाक आयची काल परिस्थिती ही समथींग म्हूण आसा. प्रत्येकाक गोच न्हय न्ही. आपूण समथींग म्हूण ताका कल्पना आसा हांव कसं एक आसा म्हूण. तसं लोकांक जर तूं फिट ना, तुका योग्यत ना जर म्हणटा कशें दिसतलें न्ही. म्हणून आज हें पळय प्रॉब्लम्स आमी क्रिएट करून घेतले. ज्ञान सर्व लोकांक संपत्ती जाल्यार आज सामान्य मनशान पयलीं सांगलें आसा 98% तेच आसा न्हय समाजांत. तांकां पळय आमी कशें केलें, वंचीत केलें. तें ज्ञान मेळनाशें आमी तें राखून दवरलें. एक्चुअली तें ज्ञान म्हणटा तें लिगल रायट. एवरीवन हॅज गॉट द रायट, इन्क्लुडींग लेडीज की कोण कितें आसूं, आनी ना म्हणून कोणाक सांगचें ना आमकां. सो प्रत्येकाक अधिकार आसा आनी प्रत्येकाक द प्रिविलेज. ताजे निमित्त आमी रिस्पेक्टफुली पळय लोकांक तें ज्ञान प्रसार करता, सर्व लोकांक तें अधिकार दिवका. आनी एक लक्षांत दवरात, ताणें कसलें भक्ती कशें केलें तें की गुरूला आशिर्वाद सुद्दां कशें जायना ताका. सपोजींग आतां ज्ञान दिलें आमी, ताणें भक्ती केली आनी तो कसलें तरी मिसयूज करता पळयता, ते गुरू आसा न्हय ताका. मुखार वचल्यार गुरूच जाय. हें परत कोण घेवन ताका मुखार मार्ग प्रगती जाल्या ते गुरू ब्रेक घालता कितें जातलें. सो ताजे निमित्त आमकां दिवता कसलें प्रॉब्लम ना. तें मिसयूज जायनाशें आमी पळोवन घेवका. तें गुरू तें पळयता, तें ज्ञान प्रदान केलें मिसयूज जायनाशें. म्हणून मातशें पळयलें तुमी वर दिताची कळत ताका मद येता राक्षसाक. तेन्ना विष्णू म्हणटा तुका ताका कळना की रावणाक कसलें वर दिवन. तशें गुरून तें ताका पळोवन दिवचें आसता. म्हणून गुरू केन्ना आमकां ते अनुग्रह करता की दीक्षा दिता ते पळय अवलोकन करता. आनी आमगेल्या गुरुजीन तें पळय केलें. अनेक दृश्टीन ताणें पळय हें केल्लें आसा. योग्य आसा की कशीं. ऑन द कॉन्ट्री आमकां कळ भंय दिसता. शेणा गुरूजी म्हणटा म्हाका भंय दिसता म्हणून म्हळ्यार गुरू म्हणून काम करता तशें कांय ना म्हळ्यार तुका जाता तें म्हळ्यार गुरूला एक अनुग्रह आसता. हें पळय जाता म्हणटा तें एक निदर्शन. सो आदी गुरू भक्ती शिवाय आमकां देवभक्ती तांचो प्रगती जायना. पयलीं आमी कशें करता की म्हळ्यार देव गुरू भक्तीच करता. देवभक्ती आमी परत किंचित करता आसाची. भक्ती कोण उदबीत लायला हांव म्हणून भक्त म्हणटा, पांय पडटा तो हांव भक्त म्हणटा. इन रियल सेन्स ती भक्ती न्ही. भक्ती म्हळ्यार प्रेम. देव तुमगेले पार्ट ऑफ लायफ, तुमगेलो जीव अशें जावका. देव तुमगेलो जीव जाल्यार केजें ना. देव खंय तुमगेलो फोटोन देव आसा. ते जीव आमगेलो जीव जावका, आमगेलो प्राणी जावका, आमगेलो श्वास जावका, तेन्ना ताका भक्ती म्हणटा. तें आमकां गेलें आनी कोणाक जालें ना. सो गुरू भक्ती अनुग्रह जावका लागली आमी कशें करता की म्हळ्यार तागेलें एक उपकरण म्हणटा, इन्स्ट्रुमेंट जावन काम करता. काम करता तागेलें एक इन्स्ट्रुमेंट म्हण तागेलें हें म्हणटा न्ही, कशें म्हणटा ताका सामग्री. ताका वापरनात आमी आतां किचनांत परत कशें जाय तें ताका सामग्री म्हणटात. तशीं तें आतां आमी तशें जालें की तें पळोवका. म्हाका दिसता मस्त लोक तांचो लॅगिंग आसा. पूण आमी ते गुरूक सरेंडर जालें ना, परत शरण आयली ना ती. सो पयलीं कशें जावपाक म्हळ्यार तागेल्या हातांत तुमी तेका एक सलकर्णी जावका. सेकेंडली तुमी कशें करता की म्हळ्यार तागेलें सेवा अंतकरण पुरोवकान करता, अपेक्षान न्हय.
खंयचे तरी अपेक्षा दवरूं थंय मेळना तुमकां. कसन दिवका तो डिसायड करता. हाका कसन दिवका ताका कसन दिवका कोण डिसायड करता? ते गुरू डिसायड करता. आमगे ड्युटी कसन की म्हळ्यार खाली सेव करचें मात्र. देवा लेगीत तशेंच सेव करचें आमगेलें कर्तव्य. कसन दिवचें परत ताका सोडिलें. आनी सेव केन्ना तर देव दित न्ही. सो आमी कसन प्रार्थना करता की म्हळ्यार देवा गुरू भक्ती बरें दी जावं. आनी गुरूला आमी उपकरण जावन तागेले खंय गोंबे म्हणटा न्ही ते जावन तागेले सेव करता आमकां योग्य योग दी. इतलेंच आमी देवा लागीं मागता. तें सुनाद आमी कसन करता की म्हळ्यार ज्ञानाचे विरुद्ध शब्द अज्ञान. आतां आमी एक अवलोकन केल्यार तुमगेलें ज्ञान कितलें आसा अज्ञान कितलें आसा. ज्ञान अज्ञान दोनूय आसा आमगेलें. अज्ञान कितलें आसा? अज्ञान कितलें आसा? नाही चड म्हळ्यार कितलें साधन थंय अज्ञान आसा वय की न्ही. म्हणून ताका अंधकार जास्त आसा. उजवाडाकिंता अंधकार 90% अज्ञान आसा वय की न्ही. म्हणून आमी परत करता. ज्ञान आशिल्लें तुवें परत करनाशिल्लें. मिस्टेक केन्ना जाता आमी लागीं ज्ञान ना म्हणून अज्ञान आशिल्लें निमित्त. जाल्यार आमी कसन करता अशें म्हळ्यार हें म्हणटा न्ही अनफॉर्च्युनेट दुर्भाग्य कसन की म्हळ्यार आमी हेका प्रापंचीक सुख प्रापंचीक लोकां खातीर आयुश्य परत काडटा आसाची हें व्हड अज्ञान. कोणा खातीर काडटा आसाची तुमकां बेनिफीट ना प्रापंचीक लोकांक बेनिफीट ना अशें आयुश्य काडलें. हें व्हड अज्ञान व्हड अपराध. म्हणून आज आमी कसन करता की म्हळ्यार कोणाक दूर करते सोडचे अशें अर्थ न्ही तो. कसं म्हणून आमकां कळ्ळें कोण कसं म्हणून घेवन आनी कळना जाल्यार मुखार कळटा. कोण कोणा कसं म्हणून कळना जाल्यार आमकां तें परत कळ्ळें. परत कळटा की आमी जाल्यार तिका लोकां आवडटा आसा न्ही. हें कोणा कोणाला ना म्हणून आमकां हें करता जाल्यार की आमी काम करता तांकां शिकोवका न्ही ताका आमकां उरकाचें पडटा. तशें खातीर तुमी आजी कसले उरकाय म्हळ्यार समाजांत तूं हें परत करताच तुमकां शाश्वत कांय न्ही. जाल्यार की तुमगेलें सुदारण जावं तांगेलें सुदारण हाडचें करता तांगेलें उरटा काम करता. सो हें आयुश्य तुमी फ्रुटफुली युटिलायज करता. आयुश्य कसं यूज करता ज्ञान एक्युमुलेट करच्याक जाल्यार तितलें ज्ञान संग्रह करा तुमी. आनी तें ज्ञान तुमगेलें आसलें तुमी आनीकल्याक गायड करता न्ही. आज गुरुजीन आमकां खंय केलें म्हण कितके लोकांक अनुकूल जालें. ताज्या निमित्त तशेंच तुमी सुद्दां लोकांक अनुकूल जावका. म्हळ्यार हांत कशें आसा ज्ञानी परमज्ञानी ज्ञानी अज्ञानी ज्ञान दोनी आशिल्लो टोटली अज्ञानी थोडे डिफरंट कॅटेगरी आसा. हें तुमकां करेक्शन करता वचका न्ही. जास्त आशिल्लें कमी आशिल्लें दिता काही नाशिल्ल्याक कमी आशिल्लें दिता अशें. तशें प्रकार तुमी तें परत ज्ञान दिवंक न्हू सुदारण हाडचो प्रयत्न करता. सो आदी खंयचें आमी वण घेवन हें म्हणटात खंयचें काम आसा पळय खंयचें वण घेवच्या वच न्ही. म्हण भगवद्गीतांत कृष्णान एक ब्युटिफूल सेंटन्स दिलें. तें कशें की म्हळ्यार तानागे बंदिದ್ದನ್ನು ಸ್ವೀಕರಿಸಬೇಕು. कळ्ळें? ऑन इट्स ओन विच कम्स यू एक्सेप्ट इट. आतां आमी कशें करता म्हळ्यार परत तांडून घेवचें वताचें कारण शिरकोन पडटाचें. सो आदी हांव जर पळयल्यार देवान पुला कसून दिलें हांव खंयच्या मार्क्स पडिल्लो नाशिल्लो. तेन्ना देवान जर परत स्विकार केलें. स्विकार करता तशें दिलें देवान. देवान खंयचें उण केलें ना. खंयची एक स्थिती मान सन्मान कसलें आसूं. मागीर हें पळय आसता ती संवसारांत तांचें शिक्षण मेळ्ळें. कश्ट आसूं कसलें आसूं तांचें शिक्षण मेळ्ळें पळय न्ही. सो देवान कश्ट दिवचे खातीर कसलें लायक म्हळ्यार तें आमकां एक शिक्षण म्हणून दिता तो. कश्टलेंच एक्चुअली वास्तवीक इट इज नॉट सफरींग. तें एक सॉर्ट ऑफ लेसन आमकां म्हळ्यार प्रपंच कशें आसा म्हणून आमकां दाखयता. तूं जाणा हाजेर भरभास करून काडटा पळयतलो हें करतलो म्हणून. हें देव दाखयता पळय तूं हागेलो भरभास दवरना हागेलो पळय व्याप्त कशें आसा. तो तुगेर डिपेंड ना. तूं तागेर डिपेंड आसा तो तुगेर डिपेंड ना. हें परत आमकां देव दाखोवन दिता. म्हणून हांव तें मस्त पळयलें ज्ञान मार्ग आसतना कोण कशें म्हणून देवान म्हाका दाखोवन दिल्लें आसा. तशें म्हणून हांव कोणाक धूर केलो ना सोण केलो ना. बट म्हाका गोत आसा कोण कोणा पावना म्हणून. केन्ना कोण हात दिता म्हणून सांगचें ना. आज जर पळयलें तुमी पेपरांत आयलें एकल्यान आवसूक आनी बापसूक मान उडयलें आस्ती खातीर. पयलीं जर पळय इन्शुरन्साक 50 लाख इन्शुरन्स काडलें खंय ताणें आनी तांकां मर्डर केलें पयशे काडचे खातीर. आतां तुमी कोणाक नमकता सांगा. देवान केन्ना तशें केलें ना आमकां. देवा खातीर कसन तरी केल्लें आसलें आमी
दमन केन्ना आमकां हात सोडले ना म्हणून ताका म्हणटात नंबूच असल्या एकल्याक नमकां तुमी कोणाक म्हळायचो दैव कलोची आनी कोणाक बरबास दवरनाका कोणा वेरी अशें म्हण. सो तुमी आतां अशें करता खंयचे एक प्रयत्न करचे ओके बट मागसीच पडनाका ताजें. तें कसं कसं कितलें पडलें म्हणून मेळना तुमकां तें कसं मेळटा तितलें मेळटा. आतां पळय थोडे लोक खंय करता की म्हळ्यार मस्त अभ्यासांनी करतात तें कोण खंय की तांकां तें हें करता म्हणून मेळना कसं ताका बरें तितलें मेळटा. आनी उदाहरण जर घेतल्यार हांव केन्ना हुबळी गेलो शिकत्याक ते सडन म्हाका खंय जालें की म्हळ्यार रिजल्टान तो पळयल्यार म्हगेले नंबर ना दोळे उदक आयले म्हाका. टॉप असं म्हणून वचना म्हाका. हांव सकयल पळयलें सेकंड क्लास पळयलें फर्स्ट क्लास पळयलें म्हळ्यार रेड चेक जातलें फेल म्हणून घेवन थंय पळयल्यार फर्स्ट 6 युनिवर्सिटींचो संत म्हगेलें एक नांव आसा. हांव कडेन एक आश आयली म्हाका मुखार आतां फर्स्ट येवका म्हणून मुखार आयलो ना फेल जालें म्हण हांगा डिफरन्स कशें की म्हळ्यार तें म्हाका अपेक्षा नाशें आयिल्लें हांव कल्पना केलें नाशिल्लें म्हाका तें पोजिशन मेळटा म्हणून. आतां म्हाका केन्ना अपेक्षा जाली म्हाका एक चान्स आसा म्हणून तें हांव फेल जालें म्हणून सुमार अशें हांव पळयलें केन्ना मातशें लागता पळय तें मेळना. सो कृष्णान म्हणलें तें 100% म्हाका तें म्हळ्यार हांव म्हणटा कशें आतां पळय आमकां कसं लेखन जाता अनुभवार आयलें तें आमकां देवान म्हणलें वचन अनुभवार आयलें. सो ತಾನಾಗೆ ಬಂದಿದ್ದು ಸ್ವೀಕಾರ ಮಾಡಬೇಕು ಯಾಕಂದ್ರೆ देवान दिलें तें आनी तें आमगेलें म्हणून आमी स्विकार करता. सो आतां आमी म्हणटा ती अंतःकरण बहिरंग शुद्धी दोनूय जावका इंटरनल प्युरिफिकेशन एंड एक्सटर्नल प्युरिफिकेशन. आतां आमगेलें कशें जाता की म्हळ्यार बाह्य शुद्धी 3 वेळ न्हांवन आयलो 5 वेळ न्हांवन आयलो भितर स्नान केलें ना वस्त्र घालें तें घालें कसं म्हळ्यार अन्नवाळें म्हणालो आनी तुमी पळयलें आसतलें तें अन्नवाळें 6 म्हयने धुयलें ना ताणें पळयात तुमी तेंच अन्नवाळें तो डेली तेंच घालता उरता धुवचें ना कांय ना ते कडलें अन्नवाळें तो खंयचें अन्नवाळें म्हणटा तुमी म्हळ्यार कोणाक हें टेक करता हाजे खातीर न्हय म्हणून हें हादर कसं ना. अंतरंग शुद्धी इम्पॉर्टंट बाह्य जावं आमकां ते अंतरंग शुद्धीक तुमी गुरुसेवे मुखांतर क्लियर जाता. नामस्मरण मुखांतर तुमगेलें अंतरंग शुद्धी जाता म्हण ताका म्हणटा निरंतर नामस्मरण करा उडगास काडा गुरू सेवा कारक म्हण तें कारण कसं की म्हळ्यार तें अंतकरण शुद्धी जावका. केन्ना अंतकरण शुद्धी जाता ताका आनी एक उपाय आसा. अंतकरण शुद्धी जावपाक नामस्मरण गुरुसेवन जालें परोपकार करता तुमी परोपकार म्हळ्यार लोकांक उपकार करचें आनी लोकांक हित जावं तशें काम करा लोकांक उपयोग तशें काम करा लोकांक उपकार करा तुमी ताच्यान अंतकरण शुद्धी जाता. खंयचेय कल्मशान म्हटल्यार फायनल कशें जाता की म्हळ्यार लोकां खातीर काम करता म्हळ्यार पुरो म्हगेलें कुटुंब म्हूण घेवका तुमी खंय करता म्हगेलें कुटुंब म्हण आमकां एक कळ्ळें आसता तुमी पयलीं तो उपयोग ना अशें म्हणून तुमी पयलीं व्हड कंप्लेंट करून घेतात कळ्ळें. एक तशें जालें काय एक समाज सेवेंत आयलो 10 वर्स केलें परत केलें मस्त मनपूर्वक केलें कडेन पळयल्यार ताका बेजार आयलो कोण हागेलें स्मरण करण्याचें उपकार केलें आनी इतलें परां केलें हाका हो चवथा लागता काय कसं प्रयोजन ना अशें तशें म्हणून भयंकर पश्चातापायला बसता कडेन देव प्रत्यक्ष जालो. देव म्हणटा सृश्टी केल्लें हांवें हाका कळ्ळें सृश्टी केल्लें हांवें आनी हाका सम करचें म्हाका गुत आसा तुगेलें काम कशें की म्हळ्यार तूं तितलें कर तूं करतलो कोण न्हय सृश्टी निर्माण करतलो हांव नाश करतलो हांव पनिशमेंट दितलो हांव तूं कसं जाल्यार मात करून घेवन बसला म्हण तूं बेजार करून घेवं नाका पण म्हाका थंय परत लक्ष आसा म्हूण. सो आतां आमी कशें करता आमकां देवान कशें काम दिलें तें कर्तव्य म्हूण समज आमी करता आनी मुखार आमकां आयकना जाल्यार देव आयकत शिकता तर देव तुमी शिकोवचें वचनाका ताका. आतां आमगेल्यान मसोळ खंय जाता की म्हळ्यार तुमी अननेसेसरीपणान करून घेतात ताका शिकोवचें वचचें ताका वेळ डिक्टेट करचें ताच्यान कशें जायना. तुमगेले वेळ आमी आसतलें पळयतले तुमी एक जस्ट एक सांगत तितलें तो अशें करता तशें करता तुमी जावन करेक्शन. आतां हांगा कशें म्हळ्यार नॉर्मली हांव तेंच काल सांगलें आमकां कशें जाता म्हळ्यार
समाज सांगायला नंतर प्रत्येकाक एक इगो येता, अहंकार येतो सायलेंटली. ते तुमकां कळना तें. आतां हाका दिसता की हांव हांगा आसा म्हण हांव लागींच म्हण, ताका दिसता लागींच म्हण, हाका दिसता लागींच म्हण. एक्चुअली गुरू पर इक्वल डिस्टन्स दवरता. आतां तुमकां कशें जाता, आतां एक म्हळ्यार आपण बापय म्हण एक येतालो, तो म्हळ्यार पयलीं 2 वर्सां आनेकले कोण म्हण तशें कसं ना तांचो. आनी ते एकच कशें की म्हळ्यार तुमी देवा बद्दल कितलो आसा, लोकां बद्दल कितलो आसा, हें एकच क्रायटेरिया. आनी गुरून जावं देवान जावन पळय तें एकच, आनी तो कसलें पळयना, तें रिलेशन पळयना, जाती पळयना, तें कसलें येना. सो ताजे खातीर हें परत तुमी लक्षांत दवरा, असल भावान तुमी पुरा कल्टिवेट करा. सो हाजी साधकान कसं करता की म्हळ्यार चित्त म्हणटा पळय मन, तें प्रशांत दवरता. आनी असल वातावरणांत ऑटोमॅटीक जाता तें. ताका सांगता म्हण तूं शांतत पालन कर म्हण, तो हांगा ते उलयना तो. तो पळयलें तुमी आतां बाग कडेन कितलो गराट आसता पळय, हांगा इतलो पळय एक 100-200 ह्या पळय लोक जमता, खंय गराट आसा की पळयना. इवन मोंज वाडीक जाल्यार ते गराट आसा की पळय तुमी, बाग कडेन कितलो गराट आसा पळय. तें कारण कशें की म्हळ्यार तें प्रशांत वातावरणान तें क्रिएट जाल्लें आसा. ताजे निमित्त खंय जाता की म्हळ्यार तुमगेलें मन लागता. एक सप्लिमेंटींग तें पुरक वातावरण प्रशांत आशिल्ले निमित्त तें तुमकां हांगा पडटा, आनी तें आशिल्ले निमित्त तुमकां आनी पॉझिटिविटी वाडटा. सो ताजे खातीर तुमी कशें करता की म्हळ्यार संवसारीक विचार मनांत येना अशें पळोवता. चित्तांत तो मस्त म्हणटा ती संवसारांत मस्त पडनाका. संवसार खंय उरता की म्हळ्यार भायर भितर न्हय. आतां आमी कशें की म्हळ्यार गेले कडेन पळय आमगेलें किचन घेवन वतात, गेले कडेन पळय आमगेलें ऑफिस घेवन वतात, गेले कडेन पळय आमगेले पर्सनल प्रॉब्लम्स घेवन वतात. म्हूण तुमी तें थंय सोडता. ऑफिस थंय सोडचें, किचन थंय सोडचें, किचना भायर आयले नंतर किचनान तें ताजे विचार करचे ना. सो जशें संवसार तितल्या सोडचें, मागीर हेंच विचार देवस्थान आयले तेन्ना तें संवसार येवनी. ताज्यान खंय जाता की म्हळ्यार तुमगेलें कॉन्सन्ट्रेशन मेळना तुमकां. आनी जो पर्यंत कॉन्सन्ट्रेशन मेळना, मन स्थिर जायना. मन स्थिर जाल्यार देव थंय राबता. हें पळय एक कनेक्टेड आसता तें पुरो. सो ताजे खातीर तुमी प्रशांत मन तें जावचें तशें प्रयत्न करता. नाजाल्यार खंय जाता की म्हळ्यार क्षुल्लक विचार तुमकां जस्ट लायक बिग वेव्स आसता पळय समुद्राचे, पुरो अलोल कल्लोल करता. आनी मन जर प्रक्षोभ जाता, अल्लोल कल्लोल जाता मनांत, तेन्ना कसलें लाभ ना भितर. सो मनांत कशें तर स्थिर उरता जाल्यार मायंड कूल उरता. आनी तांकां खंय जाता म्हळ्यार खंयचे एक्सटर्नल फॅक्टर्स आसता पळय ते भितर येवनी. आदी हे निसर्ग म्हणटा ती कोणा जाल्यार तेकी अपील करता. अपील कशें करता की म्हळ्यार नेचर म्हणटा न्हय आमी, निसर्ग प्रकृती, ते म्हणटा ती परमात्माचे रिप्रेझेंटेटिव्ह. बोलोवपा वयली परमात्मा रिप्रेझेंटेटिव्ह ही कल्पना आमकां पयली ना. आतां आमकां दिसता हांगा देव निसर्गांत आसा. देवस्थान मात्र न्हय देव, तो भितर आसा भायर आसा, सर्वव्यापी. आनी आयज आमकां हें निसर्ग परिसर जर पळयल्यार अशें दिसता की देव हांगा आसा म्हूण. कारण हांगा पळोवका म्हूण आयले तशें ताका देवा पळयलें एक प्रसन्नता, एक आनंद हांगा तें प्राप्त जाता. सो ताजे खातीर तुमी कशें करता की म्हळ्यार निसर्गाक इक्वल इम्पॉर्टन्स दिवका, निसर्गाचें आराधन करता. म्हूण आमी अनेक रितीन पुरो आराधन करतात. आतां रयत लोक जर घेतल्यार तेन्ना ते नारळ पुण्य वेळार तुका भाताची पूजा करता, ती कदर हाडटले पुरो आसा पळय, तें बिंग घालतना तांगेलें हें आसा मूर्त पळयताची. आमी व्हडले कशी मूर्त पळयता पुरो खंयचे घेतना तशींच ते रयत लोक सुद्दां प्रत्येकाक. आतां तुमी जर पंचांग पळयत प्रत्येकाक मूर्त आसा. केन्ना कशें, केन्ना बीं घालचें, केन्ना भात हाडचें, पुरो ताका मूर्त आसा ताका. आतां आमी करनाचे दट इज अ डिफरंट थिंग. सो निसर्ग परमात्मा पयली एक तागेलें रिप्रेझेंटेटिव्ह प्रतिनिधी आशिल्ले निमित्त इक्वली आमी रिस्पेक्ट दिवंक आराधन करता. सर्वांत जीव आसा हय की न्हय, जीव आसा की ना असं म्हण हांगा बसले. सर्वांत ताका अनेक नांव कशें की म्हळ्यार प्राण म्हणटात आमी, आनी चैतन्य म्हणटात, कॉन्शियसनेस. प्रवकल आसा न्हय कॉन्शियसनेसा. बट अनफॉर्च्युनेटली जागृती ना. जागृत आसा की तुमगे लागीं ना. ती जागृत खंय हें लिंक जालें म्हूण तुमी जागृत जाले. आतां मनीस न्हिदता हय की न्हय.
कांय करना जाल्यार तुका चैतन्य न्ही तागेलें भितर तशें तुमकां अवस्था कशें जाय आमगेली चैतन्य भितर आसा न्हिदेलच्यान मनीस कशें मरना ती जागृती जायना आमगेली ती जागृती जावंक जाल्यार आमकां खंय तरी स्थान मेळटा तेन्ना तो जागृत जाता ताका म्हणटा ती अवेकनिंग सो ती जागृती जावंक जाल्यार कशें जावंक म्हळ्यार तें स्पॉट मेळटा स्पार्किंग पॉयंट मेळटा कशें आमी लायटर गॅस लायता पळय तशें तें केलें तेन्ना तें म्हळ्यार तुमगेलें ना म्हूण आसा आतां गॅस तुमी ते सिलिंडर हांगा केन्ना ओवन म्हळ्यार शेगडी लायता न्ही गॅसाच म्हूण लागता न्ही आतां तें तुमकां कशें अपील जाता तुमगेलें कशें आसा म्हणून जालें बट आमी लायट जर पेटयना जाल्यार तें कशें भायर येता सो दॅट वे सर्व लोकां लागीं चैतन्य आसा बट इट इज नॉट इन अवेकनिंग स्टेट सो आमगेलें प्रयत्न कशें की म्हळ्यार कोणालें कशें एक डॉर्मंट आसता निद्रावस्थेत जागृत करचें मनीस जिवंत आसा देखील निद्रावस्थेन तो आसा ज्ञान दृश्टेन खंयच्या अवस्थेत आसा स्टील इज स्लिपींग बसून आयकता बट न्हीद काडटा आसता म्हळ्यार जागृती ना ज्ञान दृश्टेन सो ऋग्वेद आमकां एक पाठ करता आसा तें कशें म्हळ्यार की म्हळ्यार पयलीं तुमी आलस सोडा ऋग्वेदाचें आमकां बोधन कसलें पयलीं तुमी एक्टीव जाया आलस सोडा म्हूण आतां म्हाका दिसता पुरो लोकांलें आसा आलस पुरो लोकांलें आसा तो म्हणना बट आतां मागीर करें फाल्यां करें पुन्हा जावं नवरात्री सूर करें एक प्रकार आलसच पूण ताका डबल विशयान तो केन्ना पोस्टपोन करना आतां आयलें वाचता म्हण आतां वाचचें तुमी म्हूण आमी कशें केलें आमी तें तरेतरे स्टार्ट करतना म्हाका कशें दिसलें आतां पुरा प्रोसेस पयलीं ग्रंथ कलेक्ट करता बरयता म्हणटा तो हांवें फस्ट बूक घेतले ओम म्हणून बरयलें ओम म्हणून बरयलें तो प्रत्येक कशें म्हळ्यार दॅट आय हॅव स्टार्टेड म्हण तुमी कशें करता म्हळ्यार विष्णू नाम सहस्रनाम पठण करचे पयलें आतां बिगिनींग तें टायम वता तुमकां वाचक अभ्यास ना न्ही तुमी खंयचें तरी एक विष्णू नाम घेवन स्टार्ट करता तें आयच्यान विष्णू सहस्रनाम स्टार्ट करता तेन्ना तें ऑटोमॅटीक मागीर तें व्हरता सो एक म्हळ्यार तुमी आलस्य सोडता सेकंडली ऋग्वेद कशें म्हणटा की म्हळ्यार तुमी कशें कमाई करता पळय इनकम पयशे संग्रह करता ते न्यायपूर्वक करा म्हण लोकांक मोस करचें चिटींग करचें की ताका आमी पळय ताका मर्डर करचें परां करचें तशें करनाका म्हण धर्म मुखांतरच तुमी धर्माचरण मुखांतर पयशे कमया म्हण सो वॉट एवर यू अर्न मॉरली लिगली जस्टिफाय जावकात कोणा वंचन करना कोणा चीट करनाकाची सो दॅट इज दॅट थर्ड ऋग्वेद आमकां आनीक बोध करता कशें जालें की म्हळ्यार लोकां खातीर काम करा तुमी लोकां खातीर काम केलें तुमकां आयलें तें तुमकां बेनिफीट तुमकां मेळटा म्हणून म्हाका हांवें सांगिल्लें आसा म्हगेल्या घराक पावस पड म्हणटा ताद्या गांवांत पावस पड म्हूण गांवांत पावस पडलो तुगेलें घर तें आसवय न्ही सर्वांक बेनिफीट मेळटा तेच म्हणून आमी कशें म्हाका दी म्हूण सर्वांक दी म्हळ्यार तुका आयलें सुदामान केलें तेंचें सुदामान कृष्णान ताका म्हणलें की तुगेलें घर परत भांगराचें बस म्हूण तो म्हाका नाका म्हणालो करता आसतना म्हगेल्या गांवांत पुरा कित्याक म्हळ्यार हांव उपास आसतना परत लोकांनी म्हाका हेल्प केलें तें सर्व लोकांक बरें जावंक म्हण आनी आश्चर्य करून म्हळ्यार सुदाम आयले तेन्ना परत सबंद सुबर्णनगर परत लोकांना भांगरा घरा जावन बसलें तशें आमी देवान म्हाका जायना संकुचीत म्हाका एकल्याक दी ताका दिवं नाका हें एक विचार येतलो आमकां तशें मनशाक येवं न्ही हें ऋग्वेदाचें 3 सूत्र तुमी लक्षांत दवरल्यार तें म्हणटा की तुमी निरंतर संवसारांत सुखी उरता म्हूण संवसार सुखां सिक्रेट हेंची म्हळ्यार बी एक्टीव सेकंड वर्क फॉर दी अदर्स तुमकां कसं कमयताची तें लिगली म्हळ्यार परमात्मेक पळयतालोच न्ही इज अ विटनेस ताका लागून तें तुमी करा सो आतां हें पळय आमकां बोधन दितले म्हळ्यार गुरू महाराज तशेंच आवस आमकां तुगेलें येता कसं ज्ञान आसा तें आमकां दिलां आवसून आध्यात्मीक ज्ञान दिना गेले मनुष्य म्हूण तेणें एका कितें तुगेलें कसं आसा तुवें भक्ती केलें तें आमकां पुरो अनुग्रह केला वचून तें म्हळ्यार आसन ऋण आमकां कोणाक पेड करचें ना समाज ऋण अवसल ऋण बापेल ऋण पेड हाजें ऋण पेड करता ताका मर्डर करता आमी तो केन्ना मरता म्हणून बापय हें पळयता आसत आतां खंयच्या आवय पूत केन्ना मरता म्हणून अपेक्षा करता की केन्ना करना पुतान करता परत तिका द्याना जाल्यार तिका क्षणाक म्हणटा धूर गेला उसळ्ळा पुरो म्हूण गेल्या ही रडटा बसता मागीर
उलयता कळ्ळें गेल्यार एक्चुअली ताणें सोण गेले मागीर रडता बसता वय की नाही की पळयात आतां एक वेळ कोपान तुमी कशाने करना म्हणटा कारण तुमकां दिसता तो उपास आसा म्हण हें परत देवाक तशें दिसता आमी केन्ना परत चूक टॉलरेट करता कारण देवाक दिसता आमी अशें पनिशमेंटाक दिवंक समजले देव करणारो म्हणटा न्ही तें ऋग्वेदाचें सूत्र तुमी तीन लक्षांत दवरा सो गुरूल तें ऋण हें परत ज्ञान दितलो ताणें म्हणटा ती जन्मजन्मांतर जालें तरी तें ऋण पेड करचें ना एक आमकां तें मनुश्य दवरून ताणें सुपरमॅन थंय व्हेला न्ही आमकां सादा एक कोण कसल्याक फिट नाशिल्ल्या मनशाक देवा त्या गुरून ताका तयार केलें आनी ज्ञानाक ताका फिट केलें तो तें ऋण म्हणटा तें कितलें केलें तें आमकां पेड करपाक साध्य ना तें निरंतर जन्मजन्मांत आमगेलें मातशें तें ऋण येता सो तें तुमी तें एक लक्षांत दवरका आनी पयसो ऐश्वर्य संपत्ती हाजी मातशी लागना कशी सात्वीक सूख जावंक लागली सात्वीक समाधान आनंद जावंक लागली मस्त ताजी मातशी लागना कशी कितले जाय तितले स्विकार करचे तुकारामान तुमकां एग्जाम्पल सांगलें हांवें संत लोकाल फॉर एग्जाम्पल सांगलें शिवाजी महाराज दिसलें की पाप संत इतलो व्हडलो कितलो बेस्ट कीर्तनकार तुकाराम ताका पाप दिसता कशें संवसार काडटा म्हूण परत धाण दिता ताका तेन्ना तो म्हणटा देवान म्हाका आराम दवरल्या म्हूण हें व्हर म्हूण आदी आशिल्लो तशें न्ही आशिल्लो त्याच भितर घालता पळयलें तुमी नाशिल्लें ना तुकाराम नाशिल्लें घेतल्यार व्हड प्रश्न नाशिल्लो आतां आशिल्लें त्यान भितर घालताय आतां पुरा स्कीम गव्हर्मेंट तशेंच न्ही पुरा लोक आसत कारार भोंवताचे बट फुकट लायस घेतात पुरा भाग्य ज्योती फुकट आनी खंयचे फुकट पुरा नमुने आसा इन्कम तीन लोक घरांत जोडतात सो त्या दृश्टीन आमी जाय जाल्यार मात स्विकार करता अवश्य आसले मात्र आमी स्विकार करता सो हाजी पुरा कसं की म्हळ्यारी देवान दिल देवाक दिवंक आमी आमगेलें मेळून कसं ना आतां हें देह तुमगेलें की कोणालें देवालें हें कोणालें भितर आशिल्लें म्हणटा आमगेलें म्हणून तुमगेलें न्ही हें तुमगेलें जर आसलें काल खंय आशिल्लें तें हें काल आमगेलें नाशिल्लें बरें तुमगेलें जर म्हळ्यारी फाय तुमगेलें वता तुवें तें उरना म्हळ्यार इन शॉर्ट कशें की म्हळ्यारी हें आमगेलें कसं ना म्हूण ताका म्हणटा ती कसं की इतलो व्हड 10 एकर जागा घेवन तो व्हड हांचे एक राज्य म्हणून बसता हांगड ना तो खंय हरिकंडगे आनी खंयचे उडपेन तो थंय जावत मरे ते एक मनीस आसा 10 एकर जमीन आसा तुमी कर्नाटका लेवल गेले हो खंयचे की हरिकंडगे कोणाक तांकां गोतून नॅशनल लेवलाक गेले रे तें साऊथ केरला आनी उडपी तें कसलें न्हय तें आनी वर्ल्ड लेवलार जर गेले रे तुमी इतलें सांगता हांगा तुमी मल्टी मिलियनर आसतले बट एट द वर्ल्ड लेवल तुमगेलें कशें की म्हळ्यारी पोजिशन इतलें ती ताजे खातीर मुगेलें म्हणून कसलें ना तूं आमी परत अल्पच आसात हाजी आमी परत देवान दिल्लें देवाक रिटर्न करता देवान दिल्लें कोणाक दी करता देवाक रिटर्न करता कितलो रिटर्न करता आसा तुमी घेवचें मात्र वता आमकां देवा लागीं देवाक दिवचें गोत ना वन सायड ट्रॅफिक जालें आमकां वन वे ट्रॅफिक म्हणटा न्ही पुरो घेता आसाची आनी म्हणचे परत देवालें म्हूण म्हणटा की ना परत देवान दिल्लें देवालें म्हणटा ती देवा दिता पळय तुमी आनी एक्चुअली इट कम्स टू गिवींग ह्या ना तें म्हूण ताका म्हणटा ती तुमी कृष्णार्पण म्हण आतां आमी म्हणटा पळय मनपूर्वक दिया म्हूण मनपूर्वक कृष्णाल म्हूण सांगा काल कृष्णान येवन बसल्या तुमी मनपूर्वक म्हणना ती ताणें येवन बसल्या मागीर म्हगेलें म्हूण त्या भंय आसा तुमकां कळ्ळें तो व्हरतलो म्हणून मनपूर्वक म्हणटा पळय तुमी कृष्णार्पण म्हणून म्हणा हें पळय म्हगेलें कांय न्हय म्हूण आनी कोडले देव येता कळ्ळें तुगेलें न्हय म्हणलें आतां हांव घेवन वच म्हूण तेन्ना तुमगेलो सूर जाता रडपाक न्हय म्हाका एक घरात म्हाका एक सोड म्हूण सो तशें म्हाका कशें करता तुमी पळय मनपूर्वक करा आदी आमगेलें प्रत्येक जिवनांत 2 विचार आसात एक कर्म आनी विधी म्हणटा ते आमी डेस्टिनी प्रारब्ध ताका आनी एक नांव आसा भविश्य हें अल्टरनेटीव वर्ड ताका विधी मागीर प्रारब्ध कर्म लक फॅक्टर म्हणटा आमी तें
हे दोन्ही वरती तुमकां एक संख्य म्हळ्यार कर्म आनी विधी. आनी हें कर्म तुमी केलें आसता पळय फल देव सुद्दां चेंज करूंक शकना. तुमगेलें कर्म फल आसा पळय देव सुद्दां चेंज करना. करना म्हळ्यार तशें न्ही, तुमगेलें प्रार्थना तितलो पुराय जर जाल्यार ही मे बायंडींग ना ताका, करता म्हणून बायंडींग ना, तें ताका ऑप्शन, तें करचें की नाही की म्हणून ताणें तें पळोवता. सो कर्म केलें नंतर ताका फल आसा आनी तें फल सर्व लोकांना भोगता. म्हणून ताणें म्हणटा की कर्म करतना पळोवन करा तुमी म्हणून. दुष्कर्म केलं, वायट कर्म केलें तुमकां पनिशमेंट, आनी सत्कर्म जर केलें तुमकां रिवॉर्ड, पुण्य संग्रह जाता. वायट कर्मान पाप संग्रह जाता. हें तुमी विचार करता. वॉट इज गुड अँड वॉट इज बॅड फॉर मी म्हणून. सो हाजी कर्म फल देव सुद्दां कांय करूंक शकना. तुमगेलें कर्म तें आजी आमी परत भोगता, आमगेलें कर्म तें. मागीर म्हणचें कशें जालें की म्हळ्यार देवान पळय आमकां इतलें करचें न्ही आशिल्लें, इतलो त्रास कर न्ही, इतलें पळय आमी भक्त केलें, मातशें केलें कोणें, मातशें पळय आमी केलें न्ही. देवतला सुद्दां ते म्हणटा की विधीक काही गोंबे म्हणटात. इंद्रादी पळय तांगेलें पट्ट गेल्लें आसा. अमरावती तागेले हातांत इंद्र गेले, धांवडायलें तांकां राक्षसान. एक वेळ हांगेले पिरियड, एक वेळ तांगेले पिरियड. सो विधी लिखीत कोणा जागी चेंज करचें जायना. आनी ते विधी म्हणटा न्ही, विधी लक तें इंडिपेंडंट न्ही, स्वतंत्र काम करना तें. ते विधी म्हणटा न्ही लक फॅक्टर, ते तुमगेल्या कर्मा वयर आसा. म्हण हांगा येवचें कशें कर्मच इम्पॉर्टंट. वायट कर्म करनाका, दुष्कर्म कर्म करनाकाची, आनी ते कर्म केले निमित्त गुड अँड बॅड तुमीची भोगच पडटा. सो विधी सुद्दां इंडिपेंडंट न्ही, कर्माक अनुसार तें फल दिता. म्हणून हांवें तातूंत दोन जर घेतल्यार विधी आनी कर्म, फल आनी कर्म, श्रेश्ठ खंयचें जालें कर्म. म्हणून हांवें कसलो स्ट्रेस करता म्हळ्यार काया वाचा मन, कर्म करतना तो विचार करून करा. कोणाला वाईट चिंतन करनाकाची, कोणाक अन्याय करनाकाची, कोणाक मोस करनाकाची, कोणाक मन दुखोवनाकाची. मन दुखोवचें म्हळ्यार आमगेलें दुखयल्या वरीच आहे, तें आमकां भोगचें पडटा. सो कायाबाच्या मन कोणाक तुमी हार्म करनाकाची, हेंचे जिवनाचें एक श्रेश्ठ आदर्श म्हणटा न्ही तशें. सो कर्म श्रेश्ठ आसा. आनी हाजी पूर्व कर्म कसं सांगलें मागच्या जल्मा कर्म, आज आमी परत कसं भक्ताची विधी रूप म्हणटा न्ही तें फल दिता आमकां. कोणाक उत्तम आरोग्य, कर्म उत्तम आसता गेलें. कोणाक हाजी जॉब ना, इन्कम ना, कोणाक बायल समना, चेडूं समना, आनी तशें कर्म केलें म्हणून तशें गांठ जालें. सो हाजे ऋणानुबंध कशें फिक्स जाता की म्हळ्यार मागची जल्मा कर्मा प्रमाणे ऋणानुबंध. म्हणून म्हणटा खंय पुण्य मारयता आनी ताका लायक बायल मेळ्ळें, लायक बामण मेळ्ळा, लायक चेडूं मेळ्ळें, म्हळ्यार कर्म तशें आसता गेलें. त्या कर्मा निमित्तान उत्तम फल प्राप्त जाल्लें आसा. सो हाजी चेडूं वयर आमी उत्तम संस्कार घालता. आमी आमी इतलेंच जावन हाज्यान कसलें इम्प्रुवमेंट जायना. प्रत्येक मनशान, प्रत्येक संसार, प्रत्येक गर्भ उत्तम गर्भ, उत्तम संतानच जावका. ताका 3 फॅक्टर्स आहेत, सर्व लोकांना लक्षांत दवरका. तुमगेली विनम्रता नंबर 1. तुम्ही एनालिसिस करात, तुम्ही लॉयल ओबिडियंट आसा की तुम्ही डिक्टेटिव्ह असर्टिंग टायप आसा. हां, तें तुका केन्ना गत आसा तूं कमी करता. असर्टिव्ह कसं लेका कसं असं म्हणून तो असर्ट करता पळय की न्ही. सो हांगा फंडामेंटल फर्स्ट रिक्वायरमेंट विनम्रता, सरेंडर. परत लोकांना तुम्ही हजेरी करा. सेकंडली ग्रेटनेस, महानता. विनम्रता, महानता, ग्रेटनेस, व्हड हार्ट. तुमगेलो हार्ट सान आसा की व्हड आसा? म्हणून ताणें म्हणटा की प्रत्येकाला हार्ट सायज आसा न्ही इतलें काय. तुमगेलें मुश्ट कितलें आसा तें सायज काय. आतां सान तुगेलें आसल्यार सान आसा. म्हाका दिसता तुमगेलें व्हड आसा. तर तशें ना जाल्यार व्हड करून दाखयात. सो महानता, तुमी कितलें महान आसा पळय, कितलें ग्रेट आसा, कितलें उदार आसाची. थर्ड संस्कार, विनम्रता, महानता आनी संस्कार. हे 3 आसा पळय तुमगेल्या संताना वयरी चेडूं वयर परिणाम जाता.
सो उत्तम संतान जावक जाल्यारी हे 3 तुमकां जावका. म्हण उदार, महानता, संस्कार. आता हें पुरा विवेकानंद तस मस्त संताल उदाहरण आसा. कृष्णाले पळयात, कोणाला कितें काडटा दिता तागेलें न्ही तें. विवेकानंदाल तशेंच काडचें पुरा दिवचें. म्हण ताणें कशें केलें, हो आयकना म्हण घेवन माळ्यार व्हरून बसकेलो ताका. म्हळ्यार हाणें कशें केलें, म्हळ्यार वचून ते बागेल काण घेवन थंयच्यान उडोवचा सूर केलें लोकांक दिवचें. म्हण तो ग्रेट जालो. आज कोणें तरी ग्रेट जर जाल्यार कशें जाला तो उदारतेन जाला. बली चक्रवर्ती तो ग्रेट कशें जालो, दान सुरू कृष्ण कर्ण. दान दान म्हणल्यानंतर नाव कोणाला येता, कर्णाल. सत्य म्हणल्यानंतर सत्य हरिश्चंद्र, आणि कोणाला नाव येना तें. सत्य म्हणल्यानंतर हरिश्चंद्रच येता. दान म्हणल्यानंतर कर्ण प्रथम येता. तर खंय पावल पळयात. कर्ण कसाले असो, बट दानसूर कर्ण म्हणतात. बली तो राक्षस कुलाचे की बली चक्रवर्ती, बली तागेल्या निमित्तान पूजा करताना आम्ही बली पाडले म्हणताना दीपावली फर्स्ट दिवस तागेलेच नाही, बली नावावर पूजा जाता. तो कशें ग्रेट जालो, हे क्वॉलिटी असेल तागेले. आणि ते संस्कार कोणा येईल की म्हळ्यार ते तागेले चेडूं मागीर आयले पळयात. तशें तुमी हे 3 गूण तुमी आत्मसात करून घेवका. केन्ना तुमी विनम्रतेन तुमी फाटल्या चेडूं तशें जाताची. आमी एक म्हणटा पळय, आवसो अशी आशिल्ली गेले म्हूण. तुम्हाला कडेन आमी पळयलें, आवसो अशी उलयता आशिल्ली. आतां धूव तशें उलयता. आवसो उलयता शिकल्याची. सेकंडली ग्रेटनेस. तांचे पळयलें, आवस उदार आसले, चेडूं सुद्दां उदार आसाचे. आतां आमी आवस चेडवांक कसो कोणाक दिवं नाका. आवसो शिक्षण कशें लायलें, तूं एकलें खावका, कोणाक दिवं नाका, हाका दिवं नाका, ताका दिवं नाका, घरांत कोणूय येवचें ना. हें आवस शिक्षण दिता. आयलें तितलें वेल आमकां परत शिक्षण कशें मेळ्ळें, फुलां येया म्हूण. आमकां शिक्षण तशें मेळ्ळें. कितलो लोक आसा खुशी आमकां ना जाल्यार चलता. लोकांक घेवन वचता. महानता आनी उत्तम संस्कार. संस्कार तुमगेले सर्कला वयली डिपेंड जाता. सो हें तुमगेले संतती चेडूं वयली परिणाम करता. आनी कोणा मुखार हें परत चेडूं आसाची, संतान आसाची, ती मुखार जावचें आसा, हें 3 तुमी लक्षांत दवरका. एकच लक्षांत दवरका, मनशाल नंबर 1 शत्रू कोण की म्हळ्यार अहंकार. ताका म्हणटा ती आय फॅक्टर, इगो, अहम. त्या मनशाले व्हड शत्रू खंय. आनी तो शत्रू तुमकां दुर्बल करता, वीक करता. अहंकार कसं करता, तुमकां वीक करता आनी तुमकां फिनिश करता. दुर्योधन कशें नाश केलो, अहंकारान. थोडे तुमी पळया, हे राक्षसाचो कोण आसा खंय नाश केलो म्हळ्यार अहंकार. सो ताचे खातीर तुमकां कृती तें कसं करता की म्हळ्यार अहंकार रहीत उरका. खंय हांव म्हण येवनी. म्हूण ताका म्हणटा पळय, इदन्न मम, म्हगेलें न्हय हें म्हूण. दबा दितना कसं म्हणटा की म्हळ्यार हें म्हगेलें न्हय, तुगेलें तुका आमी दिता आसा म्हूण. तशें पळय, खंयचे वयली हांव म्हण हाडचें ना. आनी तुमी आतां मुद्दाम एक कावंट दवरा, कितले वेळ हांव म्हण येता म्हूण. नोईंगली आर अननोईंगली तें पळय, हांव सांगिल्लें आयकलें ना, हांव तें सांगता, तूं हें आयकलें ना. म्हणजे एवरी वेळ होत येता. सो ताचे आतां अहंकार जर घेतल्यार तुमी एक एनालिसीस करून घेवका. बिकॉज सुनर यू डिटेक्ट इट इज बेटर फॉर यू. तुमी कितले बेगीन डिटेक्ट करताची तेन्ना तुमकां इट इज बेटर फॉर यू. अहंकार कितलो आसा, आय फॅक्टर. इवन कोप येवचो अहंकारच तो. डिसएग्रीमेंट अहंकार, कोणाक तुमी एग्री जायना तो अहंकार. आनी हांव म्हण केन्ना कितले यूज करता पळय, हांव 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 म्हण. कोण म्हणून तुका वता हांव कोण म्हूण. हांव आयलो थंय कळ्ळें, हांव अशें केलें कळ्ळें, हांव कसलें केलें गो तशें की तुका, हांव कितलो लोक हेल्प केलें म्हळ्यार हांवूच येता एवरी वेळ देव थंय उरलो. सो तें तुमकां कशें म्हळ्यार हांव हांव म्हण कमी करा कळ्ळें. म्हण ताका म्हणटा ती तूं म्हणका, आय टू बी सबस्टिट्यूटेड बाय यू. अहंकार वचका, बट अनफॉर्च्युनेटली तें कशें तुमकां फिनीश करता तुमकां कळना. म्हण पळय काल सांगलें म्हाका म्हळ्यार पुरो लोकांले आसा तुमगेले तें पुरो लोकांले आसा. तें कसलें आसा की म्हळ्यार हांव म्हणलें कोणाक कितें दिसता हांव पयलीं दवरना आसा म्हूण.
कोणाक दिसता आमी उठून लागीं भोंवता म्हण, कोणाक दिसता की हांव पयलीं कोनास म्हण, आनी कोणाक दिसता म्हण. एक्चुअली पुरो बिग जिरोच आसा हांगा, इन्क्लुडींग मी. कळ्ळें? आतां म्हाका जालें की म्हाका दिसता कळ्ळें, देवा मुखार हांव कांय ना म्हण हांव म्हणटा. देवा मुखार हांव कोणूय न्ही. तुमी म्हाका कितले फावटी म्हणटा की हांव जिरो म्हूण आसा. ना तुमकां तशें न्ही, तुमी कांय ना जालें की तुमी गोड करून केलें तुमी लक्षाचे. तशें येवं न्ही तें. तुमी आतां कशें लेखाक म्हळ्यार, आनी आध्यात्मिकांत वैरव काले ताणें म्हणटा की फस्ट कंडिशन हांव जिरो. हांव जिरो म्हूण कोण आसा तो अध्यात्म लायनान तो वयर येता, आनी म्हाका पुरो गोत आसा आय म्हूण कोण पळय तो वयर येना. हें एक सूत्र तुमी लक्षाक दवरता. आतां संस्कारा बद्दल हांवें सांगिल्लें आसा, महानता, विनम्रता. कृष्णाला कसले गूण आशिल्ले, ताका संताना वयरचेच गूण आयले. प्रद्युम्नाचो चेडो अनिरुद्ध, परत तेच गूण, कित्याक म्हळ्यार तो ग्रेट मॅन न्ही. तागेलो पुरो क्वॉलिटीज आसा. 64 कला 64 दिवसा भितर शिकिल तो. ताका म्हणटा की मल्ल युद्ध शिकले की 12 वर्स प्रॅक्टीस करता खंय, आनी एक दीस भितर शिकलो हांव. आनी खंय शिकले 12 वर्स पुरो म्हणटात, 14 वर्स 100 वर्स. कृष्णान पुरो 64 दीस भितर 64 कला पुरा संपन्न करून आयला. परीक्षित राज आतां शुक महर्षीला प्रश्न घालता आसाची, शुक महर्षी यदुवंश शिरोमणी अनिरुद्ध बाणासुराल धू उशेबट्टू वाडीक जालो, आनी त्या वेळार शंकरा बट्टू कृष्णाले युद्ध जालें. हें कसन प्रसंग ते म्हाका सांगता. शुक महर्षी म्हणटा की हे परीक्षित राजा, महात्मा आशिल्लो बली चक्रवर्ती, तातूंत ऑलरेडी सांगलें हांवें बली चक्रवर्ती विशयान तो वामन रूप केन्ना कृष्ण अवतार घेवन येता. बलीक गोत आसा हो ब्रह्मचारी न्हय, विष्णूची म्हूण. आनी शुक्राचार्य सांगता ताका दान दिवना म्हाका, कपटी तो विष्णू पुरो घेवन वचूं आयला म्हूण. तो जाता दिता हांव ताका म्हूण. देव जर म्हगेले मागचे आयला, कोण व्हड म्हगेले मागचे आयला न्ही, म्हणजे ताका व्हडच ठीक ना. तो म्हणटा अवश्य देवा दिता म्हूण. सबंद पृथ्वी ताणें दान कोन्न दिलें. कोणाक? वामनाक, विष्णूक. ताका 100 चेडूं आशिल्लें. कोणाक? बली चक्रवर्तीक 100 चेडूं मानतो. म्हालगड बाणासूर, आमगेले सहस्रनामान तेंच बाणासूर. बाणासूर ताका वध करा पड ताका हें केलें म्हूण, कळ्ळें? तें म्हळ्यार कृष्णान केलें तें. आनी तो दैत्यराज आशिल्लो बली, तागेलो पुत्र कोण? बाणासूर. दैत्यराजालो पुत्र बली 100 तो एकलो बाणासूर. तो ईश्वरालो खोड भक्त, निरंतर ईश्वराला भक्ती करची ताणें. आनी सर्व लोकांक तो मान्य आशिल्लो, उदारी, बापाय बरीची उदारी. हांव म्हणलें पळय, बली चक्रवर्तीची महाबुद्धीशाली, सत्यव्रत, सत्यसंध, व्रतानुष्ठान म्हळ्यार नेमान व्रत अनुष्ठान करतालो. तेन्ना तो बाणासूर राज्य करता आसा. आनी भगवान शंकरालो वरप्रसादान अनुग्रह आसता कोणा शिवाला आराधन. इंद्रपुर तागेले घरां काम करनाशिल्ले ते सेवक म्हणून. म्हळ्यार ईश्वरालो ताका अनुग्रह आसा न्ही. ईश्वरालो अनुग्रह कोणाक आसा तेणी इतर देव तागेले सहाय करताचे. आतां गुरूक विष्णूलो अनुग्रह आसलो, इतर देव तागेले काम करताचे. तशें तें प्रिंसिपल. सो सर्व हागे लागीं काम करता आसाचे. तेन्ना शंकरालो वरप्रसादान ताका अपार पौरुष्य, संपत्ती, राज्य पुरा मेळ्ळें. ताका 1000 तोळ आशिल्ले. कितले? 1000 बाहू, सहस्र बाहू म्हणटा न्ही, 1000 तोळ आशिल्ले. आनी शंकराक ताणें, शंकरान तांडव करता आसतना 1000 हातान ताका वाद्य पुरा डिफरंट इन्स्ट्रुमेंट आसा पळय तें पुरा हें करून ताका प्रसन्न केलें की ईश्वराक. 1000 बाहून एकेकांत एका हातांत एक हें, एकांत डमरू, एकांत हें. तो प्रसन्न केलें देवाक. भगवंत शंकर तो भक्ता बसल, सर्व तशें देव पयला भक्त बसलता न्ही. आनी शरणागत रक्षक, समस्त प्राणी एकमात्र तो प्रभू म्हळ्यार ईश्वर.
बाणासूर अशें म्हणटा बाणासुराक, हे बाणासुरा तूं कसलो बर जाय माग म्हण, तुका मनाक कसलो आसा तें माग म्हण. तेन्ना तो बाणासूर म्हणटा, हे भगवंता ईश्वरा तूं म्हगे लागीं उरता, म्हगे रक्षण कर. म्हगे लागींच्यान तूं म्हगे लागीं तुवें म्हाका रक्षण करता हांगा उरता म्हणून प्रार्थना केली. आतां जालें, ईश्वरान निमगेले नंतर ना म्हणचें जायना, ताणें बरें माग म्हळें. सो हांगा तो सेवक जावन आसा, सेवक म्हण ताका रक्षण करून आसा. आतां ताका भयंकर मद आयलें, कोणाक? बाणासुराक. ईश्वर हांगा आसलें तागे लागीं. मद बल पराक्रमान एक प्रकार मद आयला ताका, आनी लागींचे ईश्वर तागेले ईश्वराल पाद म्हळ्यार सांगता म्हणून न्ही, शायनींग. तशें ते किरीट स्पर्श करून ताका नमस्कार करता, तागेले त्या चरणाक ईश्वराले किरीट स्पर्श करून ताका नमस्कार करता. देवादिदेवा तो समस्त प्रपंचाक गुरु स्वामी नमस्कार करता. म्हगेलें मनोरथ पूर्ण जावं पासून तूं हांगा उरका, आनी तसो तूं कल्पवृक्ष म्हगेलो पुरा मनोरथ तूं पूर्ण करून दिवं. हे भगवंता तूं म्हाका ऑलरेडी 1000 भाव अनुग्रह केले, 1000 हात अनुग्रह केल्ले आसा, जाल्यार म्हाका तो बद्दी जालें. तो हे दोनूय सामकें कळबद्द जालें. हांगा दूख जालें, बद्दी जाता आमकां. समजलं? ओके, तो 1000 म्हाका दिले, आतां मस्त वेट जालें म्हण 1000 भाव मस्त वेट जालें म्हाका. कसं जालें म्हळ्यार 3 लोकांक तुका सोडल्यार म्हगेले वट्ट युध्द करतलो कोणूय ना. म्हाका 2 हात आसल्यार पुरो, तुगेलें युध्द करता 1000 पावना म्हाका. तशें हांव म्हगेले वट्ट युध्द करतलो कोणूय नाच्या प्रपंचांत. म्हाका हें 1000 नाका. आनी हांव युध्द करता गेलें तेन्ना पुरो भिवन धांवन गेलेच पुरा. म्हगेलें हें पुरो पळोवन घेवन परत पुरो पुड्ड पुड्ड करून घालें हांवें. सहस्र म्हगेलें बल आसा न्ही, पुरो पुड्ड करून घालें. आतां बाणासुराले प्रार्थना आयकून ईश्वर बेगीन बेजार जालो. हे मुर्खा म्हणटा, ताका कळ्ळें आतां हुडाक अहंकार आयलो म्हूण. हे मुर्खा, तूं आतां म्हणटा आसा तुगेले विरुद्ध युध्द करतलो कोण ना म्हणून, आनी तो म्हणटा तुगेले रथाच्यो ध्वज केन्ना पडटा पळय, रथाच्यो ध्वज केन्ना पडटा तेन्ना म्हाका समान आशिल्लो योध, म्हाका इक्वलंट आशिल्लो, तुगेलो वांगडा युध्द करतालो. आनी त्या युध्दांत तूं पराजीत जातालो. त्या युध्दांत तुका दडपास पळय पुड्ड पुड्ड जावन वताले, अशें म्हूण ताका तो सांगता. हे परीक्षित राजा भगवान शंकरालें उतर आयकून घेवन बुद्धी ऑलरेडी भ्रश्ट जालें, ताका आनंद जालें. म्हगेलो तूं कोण करता युध्द पळोवया म्हणून आनंद घरा वता. आनी तो मुर्खाचो परशिवल आदेशा बरी तो कोण पळोवया म्हणून वाट राखता आसा. म्हगेलो युध्द करतलो कोण तें पळोवया म्हणून वाट राखता आसा. कळ्ळें? सुकुमार परशीत राजा म्हणटा ती बाणासुराक उशा म्हणलेक धूव आशिल्लें. हे राक्षसाक उशा म्हणल्यार धूव आशिल्ली. आतां ती केन्ना वाडली ड्यू जाता न्ही, तेन्ना स्वप्नांत तिका अनिरुद्ध दिसलो. अनिरुद्ध कोण म्हळ्यार पद्युम्न आयलो पुत्र, कृष्ण आयलो नातू दिसलो. ती कशें जालें म्हण तिका स्वप्नांत वट्ट एक जालें दिसलें, समागम जालें अनिरुद्धा वट्ट. आश्चर्य कशें म्हळ्यार तेणें ताका केन्ना पळयलें ना अनिरुद्धाक, इवन आयकलें ना ताका, पळयलें ना अशें म्हूण तिका बारीक आश्चर्य जालें. नांव आयकलें ना, तो कोण म्हणून गोतना. स्वप्नांत पळयले नंतर ती सूर करता खंय आसा तूं म्हूण, म्हगेलो प्राणप्रिय आहे म्हणून. एक्चुअली तिणें पळयलें ना, कोण म्हणून गोतना, खंय आसा अशें म्हणटा पळय पटकन उठून बसता खंय, तो कोण तो म्हणून उठून बसता. तेन्ना ते उठले राणी म्हणल्यार तो वट्ट उरता न्ही, ते सभेक परत 100 गटले उरता तेन्ना 1000 गटले. ते पळोवन घेवन तिका मर्याद जाता, हांव कसं म्हणलें म्हणून. स्वप्न परत गट्टी उलोवन सोडलें खंय आसा तूं म्हणून. हे प्राण सका खंय आसा म्हणून तिका मर्याद जाता. इतल्या लोकां मुखार हांव कसं उलयलें म्हणून मर्याद जाता. सुकुमार परीक्षित राजा बाणासुराक एक मंत्र आशिल्लो कुंडांब म्हणून, आनी तागेले धूव चित्रलेखा, कोणाचे मंत्री चित्रलेखा म्हूण आशिल्ली.
ते परस्पर फ्रेंड्स ताणे कोण मंत्री ध्रुव आणि ही बाणासुर ध्रुव परस्पर उषा आणि चित्रलेखा. त्यांची चित्रलेखा टिकलम घेता ते राजकुमारी तो आजपर्यंत कोणावरतो कसं तुगेलें अफेअर ना म्हळ्यार पाणग्रहण केलें ना. तूं कोणावरतो तो सोदता आसा तुगेलें अपेक्ष कसं मनोरथ कसलें तें पुरा म्हाका सांगता तुवें आतां. ते खंय डावट आयला तो तिगेलें तें गलाट पळोवन ते खंय उलयलें न्ही. तेन्ना उशा म्हणटा कोण बाणासुर ध्रुव हे चित्रलेखा हांव स्वप्नांत एक सुंदर पुरुशा पळयलें श्यामल वर्ण कृष्णा श्यामल वर्ण कमलाक्ष पितांबरधारी अजानुबाहू भयंकरचो अजानुबाहू आनी खंयच्या बायलांक गेले तेगे मन अपहरण करता तसलें सुंदर पुरुश तो. आनी ताणें म्हाका कसं केली मधू आसा पळय तें पिवशिल्लें आनी तें पिता पिता आसतना तो ना जावंक गेलो. म्हाका एट्रेक्ट करून ना जावंक गेलो. आतां हांव ताका सोदता आसा कोणाक अनिरुद्धाक सोदता स्वप्नांत पळयलें एक्चुअली कसं ना तुगेलें ते सोदता आसा काय तेंची चित्रलेखा म्हणटा तुगेलो फ्रेंड उशाली तूं एक काम कर तुगेलो तो कोण चित्र अपहर केला पळय खंय आसता 3 लोकांक हांव तांडून घेवन येता. आतां कोण म्हण कशें सांगतलें पळय. तेन्ना ती म्हणटा तूं चित्र सोडून दी म्हाका चित्र सोडून दी कडेन ही सोडयता कोण चित्रलेखा गंधर्वाल सोडयलें यक्षाल सोडयलें इंद्राल सोडलें हें न्ही तें म्हणटा आसता हें न्ही तें म्हणटा गेलें. सो सुमार नमुने सोडून जालें विद्याधर हें पुरा कृष्णाल बलरामाल पुरा सोडयलें प्रद्युम्नाल सोडयलें प्रद्युम्नाल सोडयले नंतर गेलें एक नमुने जालें म्हळ्यार अनिरुद्ध हागेलो बरें आसा. प्रद्युम्ना बरें तो आसा प्रद्युम्न कृष्णा बरें आशिल्लो. प्रद्युम्नाल सोडयले नंतर तिका एक नमुने एक मर्याद जाली कोणाक उशाक. जाल्यार सुखम अशें म्हणटाची तिका तें अनिरुद्धालें चित्र पळयता आसतना अशी भगवत मर्यादा एक कळना कारण अनिरुद्धाल पळयलें ती मात्शें बक्षिता ताणें मागीर मात्शें उकडलें नाक उशेन तें बेंड करनाशिल्लें. आनी हसत हसत ती म्हणाली खंय होती म्हणून म्हाका स्वप्न आयलें. म्हगेलो प्रयत्न होती होती स्वप्न आयलो गेलो. आनी सुखमर्थ परीक्षित राजा चित्रलेखाक हें चित्र पळयले नंतर तिका कळ्ळें कृष्णालो नात म्हूण. ती योगिनी ही कोण ही चित्रलेखा तिका कळ्ळें ती कशें करता रात्री रात्री आकाश मार्गार वता तांकां ते सिद्ध आसता हें पळय योगिनी लोकांक आकाश मार्ग वचून द्वारका वता कृष्णान आशिल्लो पळय अनिरुद्धाल अंतपुरा वचून तेन्ना तेगेले मानच्या न्हिदलेलो आशिल्लो तो योग मायेन ते कसं करता म्हळ्यार ताका कोंकण घेवन येता पूण न्हीद काडटा आसा गोतून अनिरुद्धाक आनी थंयच्यान हाडून घेवन उशेल घरा म्हळ्यार हे शोणीत पुरा येता आनी तिका दर्शन करयता कोणाक उशाल घेवन आयल्यात ताका ताका दर्शन जाता. तिका भारी आनंद जालें आतां आपणालो प्रियतम आयला म्हणून आनी ताका लोट्टात अंतपुरांत. आतां एक्चुअली अंतपूर आसा न्ही 1000 गटले राजभट खंय कोणाक चान्स ना थंय वचतात एक कीड सुद्दां वचचे ना थंय ते 1000 लोक पुरा थंय हेंका तशें कावलो म्हणटा न्ही आनी पळोवचें सुद्दां साध्य ना तितलें खंयच्या पुरुशान थंय पळोवचें सुद्दां अवकाश ना तसलें त्या हाजेर ती सुरक्षीत आशिल्ली. हे भितर आसा आतां भायर कोणाक कसं म्हणून वचना. उशा आनी अनिरुद्ध तांगेली प्रिती डेली डेली वाडटा आसा आनी ती उशा कसं करता म्हळ्यार ताका सर्व उपचार ते आनी भांगराक आभरणां कांय उणी ना न्ही तें परत ताका पुष्पहार गंधधूप आसनादी उत्तम आहार भक्ष्यभोज्य उत्तम मधुर उतरान सर्व प्रकार उपचार सगळं जाय तितलो आसाची. सो प्रेमान ते अनिरुद्धाल मन जिखलें ती आतां आनी तुगेले अंतपुरांत निगूड आशिल्लो अनिरुद्ध तोच विसरला आतां तो हेगेले उपचारक अनिरुद्ध कोण म्हण तो विसरलो तो आनी तो ट्रॅप जाला आनी कितले दिवस जाले म्हण ताका उडगास ना खंय तांकां घेवन तशें अनिरुद्धाल हांगा टायम वता आसा. हे परीक्षित राजा
यदुकुमार अनिरुद्धाल सवासान उशेले कन्नतून नष्ट जाल्यात, मग ते भ्रष्ट झाले. तिगेल्या शरीरान तुपला परिवर्तन जाता आसा आणि लोकांक कळता असे गेलं कोणाला संबंध आसा म्हणून थोडे चेंजेस जात न्ही अशें दिसता आसा. आनी ह्या वटेन ती अत्यंत प्रसन्न आसा की कोणाला बट संबंध आसा म्हणून तांकां पुरा कळ्ळें. कोण ते कावलगार आसा पळय गार्ड, तांकां पुरा कळ्ळें आनी बाणासुरला वचून ते सांगताचे. तिगेले कसून की चेंजेस जाता आसा आनी तुका कळंक जावच जालें की अविवाहित राजकुमारी ते एक परपुरुशा वट्ट चेश्ट करता आशिल्लें आमी पळयलें. ते बाणासुराक रिपोर्ट करतात, हे प्रभू आमी दिवस रात्र हांगा तुगे कॅर घेता आसाची आनी ते डावट ना. भायर कोणें येवच्याक साध्य ना, ताका भायर पळोवचें साध्य ना. जालें की हें कशें जालें, हें कशें कळंक आयलो, हेंच आमकां कळना म्हणून तेच म्हणटा सर राजाले. आतां ताका मस्त बेजार जालो, आपणाला दुबेलें, चरित्र दूशीत जालें न्ही म्हणून ताका भयंकर पीड जाली. अंतपुरा धांवन येता तांकां हें सांगचें वैकी म्हणून सांगिल्लें. अंतपुरा येता, अंतपुरा वचून पळयल्यार अनिरुद्ध थंय बसून आसा. अनिरुद्धान उशा बसयताना पळयलें तें बसून आसा. सुकमर्स म्हणटा ती परीक्षित राजा अनिरुद्ध साक्षात प्रद्युम्नाला म्हळ्यार कामदेव तो. प्रद्युम्न म्हळ्यार कोण म्हळ्यार कामदेव. अवतार आशिल्ले निमित्त, प्रद्युम्नाले पुत्र आशिल्ले निमित्त 3 लोकांक तागेले सुंदर कोणी ना आशिल्लें. काम म्हळ्यार तो ब्युटी न्ही, तो सुंदर काम. 3 लोकांक तितलें सुंदर कोण ना. तेंची तागेल्यांची म्हणलें श्यामल शरीर पितांबर पुरा अजानुबाहू मकर कुंडलें पुरा आशिल्ल्यांची तागेले शोभा विलक्षण आशिल्ली. तेन्ना सर्वालंकार आशिल्ले भुशीत आशिल्ले. प्रेत मुश्यान ते वट्टू पगडी घालता आशिल्ले. हो केन्ना आयला पळय बसून पुरा आनी फॉर्मल आसाचे ड्रेस पुरा पगडी घालता आशिल्ले ताणें पळयलें. तिगेले गळ्यान तो सुशोभीत जायच फुलाचे मदिगेचे हार. एदूर अनिरुद्ध ते पळोवन ताका चकीत जाता आनी आपणाक मारता आयिल्ले 1000 राजभट बाणासूर आयले पळयलें ताणें अनिरुद्धान. मारता आयले म्हणून कळ्ळें ताका सैन्य घेवन आयला. कुडले ताणें ताका संवार करता दृश्टीन एक भयंकर परगायुध म्हणून धरून घेवन कालूच मारताला बले शेक दाखयलें ताणें अनिरुद्धान. तितलें भयंकर पराक्रम कृष्णालेच न्ही तें तितलें पराक्रम गेले आशिल्लें. उठून राबला आतां तशें आमी सुण्या मान उडयता पळय तशीं हाणें कशें केलें की म्हळ्यार पुरा ध्वंस करून उडयलें. कोण कोण ते झगडा आयले पळय सैनीक मुखार तांकां पुरा तागेले परगायुधान ध्वंस केलें. 1000 लोकांक पुरा सैनीक आले. मात ते भुज हें पुरा कट करून उडयलें आनी उरिल्ले पुरा भिवन धांवन गेले. थंयच्यान ते सैन्य आयलाच पळय पुरा भिवन धांवन गेले आनी हागेले आमकां वाचना म्हणून पुरा धांवन गेले. अनिरुद्ध ह्या प्रकार संवार करता पळयलें ताणें कोणें बाणासुरान आनी तो क्रोधन मदीं नागपाश ताका प्रयोग करता. नागपाश सोडूंक भारी कश्ट तें. नागपाश आयुधान ताका बंधन केलें आनी आतां उशाक तुगेलें प्रियकर बंधन जाल्ले विशय कळ्ळा. अत्यंत शोक विषाद हाच्यान रेस्टलेस जाल्या ती दडा उदक भायर पडल्यात. परीक्षित राजा अनिरुद्ध नाशे 4 म्हयने जाले हांगा द्वारकांत. पावसाळे 4 म्हयनो स्टार्टींग तो न्हू अनिरुद्ध ना. हें आतां कृष्णानी कळ्ळें. खंय गेला हो अनिरुद्ध म्हणून. अनिरुद्ध खंय गेला खंयच म्हूण कोणाक गोत ना. तर पुरा लोक आतां हे घटनेन पुरा शोकाकूल जाल्याची प्रिय आशिल्लो न्ही तो शोकाकूल जाल्याची. एक दिवस नारद महर्षी येता द्वारका ताका गोत नाशिल्लो विशय ना. द्वारकाक येता आनी तो पुरा सांगता. अनिरुद्ध योगिनी येवन गेले ती कोण ती चित्रलेख आसा पळय शोणीत पुरा घेवंक गेले ताका राज्यांत बाणासुराले आनी थंय बाणासुर सैनीक पुरा ध्वंस करून उडयले कोणें अनिरुद्धान. मागीर नागपाशान ताणें ताका अरेस्ट करून दवरलें.
हो नारद मुनी म्हणून हांगा सांगता कोणाक द्वारकांक लोकांक सांगता कृष्णाक आनी परत हें पुरा वृत्तांत कृष्णाक कळना येयलां कृष्णाक तो परत सांगता आनी कृष्ण तांकां परत यदुवंश तांकां तोच देव काय आराध्य देव म्हळ्यार कोणतो कुलदेव म्हळ्यार कृष्ण तो परत तांकां कोप येता पुरा युध्द करता भायर सरले बाणासुरा वटून आतां बलराम प्रद्युम्न हागेले बापय सात्यकी गद सांब सारण नंद उपनंद भद्र अपरिमीत सैन्य घेवन पळय शोणितपुरा भायर सरले ती आनी थंय वचून चारूय वाटेन ताका कवर केलें खंय त्या शोणितपुराक मुतीक घालें सो थंय पुरा आनी येवन ध्वंस करचे पळोवन घेवन बाणासुराक तितलेच सैन्य भायर आयल्यात तो अटॅकाक रेडी जालो बाणासुराल सहाय्यार्थ म्हणजे हेल्प करताका आतां रुद्र थंय आसा न्ही ईश्वर ताणें म्हणलें आसा म्हाका रक्षण करता उरका म्हणून साक्षात रुद्र रसभारूढ जावन तागेलो पूत कार्तिकेय षण्मुख तो कार्तिकेय सगळे गण रुद्र गण रणभूमी येताची आनी बलराम कृष्णा वटेन युध्द करपाक स्टार्ट केलें ह्या वटेन बलराम कृष्ण आनी ह्या वटेन रुद्र कार्तिकेय हे पळय युध्द स्टार्ट जालें हे परीक्षित राजा शंकर आनी कृष्णाक आनी शंकराल पुत्र कार्तिकेय आनी हागेलो पुत्र प्रद्युम्न कशें युध्द पळय शंकर कृष्ण आनी हांकां प्रद्युम्न आनी कार्तिकेय अति भयंकर अत्यद्भुत रोमांचनकार युध्द चलता आसा बलराम वट कुंभांड तागेलो धूव कोण विचारले का कुंभांड म्हण पळय कुंभांड शूर्पकर्ण कुंभकर्ण ते युध्द करता आसाची बाणासुराले पुत्रा वटू शांब आनी बाणासुर वटू सात्यकी युध्द करता आसाची ब्रह्मादित्यादी देवता सुरादेश ऋषिमुनी सिद्धचारण गंधर्व अप्सर यक्ष ते युध्द पळयता बसले विमानांत भगवान श्री कृष्णान कशें केलें म्हळ्यार तांगेलें सांगलें म्हळ्यार धनुश्यान बाण प्रयोग करून घेवन शंकराले अनुचर भूत प्रेत तागेले अनुचर पळय कळटा तागेले गण ते भूत पेश पुरो आसा पळय भूत प्रेत मगरी प्रमत गुह्य डाकिनी शाकिनी यातुध्यान वेताल विनायक प्रेतगण मातृगण पिशाच कुस्मांड ब्रह्मराक्षस कृष्णा आयले पण धांव गेले खंय परत रुद्रगण पुरा कृष्णाला त्या देवाका परत धांवन गेले तागेले रुद्र एकलो जाला तागेले पुरा गण धांवन गेले विनायक आशिल्लो शंकर भगवान कृष्णा वयले अनेक प्रकार अस्त्र शस्त्र प्रयोजन करता उपयोग हें करता प्रयोग करता कृष्णाक तें कसलें न्ही कांय ताका येनाशी पुरा उपशमन कोण उडयता श्री कृष्णान ब्रह्मास्त्र उपशमनाक ब्रह्मास्त्र वायुवास्त्राक पर्वतास्त्र म्हणजे एका हें तें अपोजीट अग्नियास्त्राक पर्जन्य न्यास पाशुपतास्त्राक नारायण अस्त्र प्रयोग केला ताणें तागेले कसलो तागेले पासून जाले गे नारायण तागेले थंय पेला गेले अशें प्रयोग केला तदनंतर भगवान श्री कृष्ण द्रंबणास्त्र प्रयोग करून घेवन महादेवाक मोहांत मोहपाशांत घालून घेता ताका जंबास्त्र म्हणटा ती मोहीत केलें ताका आनी ताणें कशें जालें की म्हळ्यार त्या युद्धांतून निवृत्त जालो तो आनी जांबे काडटा गेलो खंय ईश्वराक ताजें हें केलें निमित्त तो निवृत्त जालो तेन्ना कृष्ण कशें करता की म्हळ्यार गदा बाण आनी खडग घेवन बाणासुर सैन्य परत ध्वंस केलें ह्या वटेन कशें जालें की म्हळ्यार प्रद्युम्ना वटेन कार्तिकेय युध्द करता आसा न्ही तागेलो पूत कार्तिकेय ताका घाश करता तो भिवन धांवन गेलो नविलार बसून तागेलो वाहन नवील न्ही देवना बसून तो धांवन गेलो बलरामान कशें तागेलें हलायुधान कुंभांड आनी कुंभकर्णाक तांकां धांवडायलें हे प्रकार पुरा हद्द जावचे बाणासुर समस्त सैन्य पुरा भिवन धांवन गेलें रथारूढ आशिल्लो बाणासुर श्री कृष्णाच्या प्रहारान तागेलें सैन्य पुरा चिल्ला जावचें पळोवन घेवन नाश जावचें पळोवन क्रोध जालो आनी मागीर तो सात्यकी सोडून घेवन कृष्णा बी आक्रमण करचें जालें एक्चुअली सात्यकी वटेन करता आशिल्लो तें युध्द आतां कोणा वटेन आयलें म्हळ्यार ताका सोडून घेवन कृष्णाच मेन म्हणून कृष्णा बेरी युध्द करच्याक आयलें ते परीक्षित राजा रणोन्मत्त आशिल्लो बाणासुर ताका 1000 भाव आशिल्ले सांगलें न्ही ऑलरेडी
1000 भाव आशिल्ले. एक एक वेळा 5 धनुश्य घेत आशिल्लो काय तो एका हातान, आनी सैन्या बरी बाण प्रयोग करता आशिल्लो. जाल्यार भगवान श्री कृष्ण एका वेळा तागेले 5 धनुश्य कट करून घालता आशिल्लो एका वेळा एक बाण. सारथी रथ पुरा जमिनीवर पडशीत आणि 5 जण शंख तागेले 5 आयकला आसतले. कृष्णाला शंखान नाव 5 जण ते शंख आवाजाक पुरा भिवन पडता आशिल्ले. आयुध करका म्हणना, प्रयोग करका म्हणना, पुरा सकल पडता आशिल्ले. कोटेला म्हणले की देवत्रास्त्रे बाणासुराला धर्म मारता आशिल्ले. ती सुद्धा तागेले उपासक पुत्र प्राणी रक्षणेक ख्यास सोडून घेवन नेकेड जावन कृष्णा मुखार येवन राबले. तांचो गदाग्रस्त कृष्ण तेगेले नेकेड आशिल्ले पळय म्हणून घेवन त्या वटेन मुख करून राबला. तितल्यान तो धनुश्वराचो काण घेवन भणासूर गामाक धांवून गेलो. कृष्णान तो गेला. ह्या वटेन शंकराला बूथ काडून परत धांवून गेले. ते शंकराला कोणी ना. कार्तिकेय पळयल्यान प्रद्युम्नान ताका टॅकल केलें. मागीर कशें जालें की म्हळ्यार तदनंतर 3 बिळगे 3 हात आशिल्ले. माहेश्वर म्हणलें एक जोर म्हळ्यार ताप, टेम्परेचर, तें प्रयोग केले काय. तें ताप म्हळ्यार कशें, आतां आमकां एक ताप आयलो पुरो हात लागता हांगा म्हणटा हांगा जळटा तें तितलें बरें न्ही. डॉक्टर म्हणटा भयंकर तितलें बरें. तसोच ते 10 दिकाक पुरा दहन करता तितलें पावर आसलें काय ताका त्या टेम्परेचराक. आनी तें माहेश्वर जर ताप फिवर म्हणटा न्ही ते कृष्णाला आयलें काय. कृष्णा टच करतात. भगवान कृष्णाला येवचें पळोवन घेवन माहेश्वर जर पळोवन तें ताका येदूर करता वैष्णवी जर सोडलो काय. तागेले माहेश्वरी जर हागेलें वैष्णवी म्हणल्यार विष्णू शक्ती. वैष्णवी जर प्रयोग केलो. आतां वैष्णवी ज्वर आनी माहेश्वर परस्पर झगडे सुरू जाले. जाल्यार वैष्णवी जरा मुखार हागेले जोर खंय न्हय काय. खंयचें माहेश्वरी जर खंय न्हय तें होगूर थंय डिमीन दाबता सुरू जालें. खंयचें माहेश्वरी ते डिमीन दाबता सुरू जालें. ताजो प्रताप कमी जालो आनी भंय सुरू जालें. ताका कोणें ताका राखचल ना जालें. कोणें माहेश्वरी जाय ताका भंय सुरू जालो. ताजो डिमीन जाता आसलें. कोणें रक्षण करचल ना. आनी ताचो कृष्णाक हात जोडून म्हणत काय म्हाका कांय करनाका म्हूण. कृष्णाक म्हूण तागेलें प्रार्थना करता आसा हांव तुका शरण आयला. खंय ते माहेश्वरी जर कृष्णाक पांय पडटा.